असोसिएशन राय तुमच्या मुखार घेऊन येता तियात्र कुंवार। या तियात्राचे रायटर आणि डायरेक्टर मार्कोस गोन्साल्वीस हांच्या लागीं मागता की ताणें गुलाबाचे फूल घेवपाक माचयेर येवचे। तशेंच कला अकादमीचे कार्यक्रम आणि विकास अधिकारी प्रदीप गांवकर हांच्या लागीं विनंती करता की ताणें आयच्या मानेस्ताचो गुलाब दिवन येवकार करचो। देव बरें करूं। एकदा काळजात हांव मनमनीत येवकार सुचोवचो नमस्कार। एक सुचोवणी आणि विनवणी। खरें म्हळ्यार ही तियात्र सर्त कला अकादमीची बी ग्रुप तियात्र कॉम्पिटिशन रवींद्र भवन कुडचडे हांगा जावपाचें आशिल्लें, पूण ह्या सर्तींत भाग घेवपी सगळ्या पंगडांनी कला अकादमीक कळकळीची विनंती केली की ही सर्त पणजेच्या कला अकादमीच्या कॉम्प्लेक्सान जावची आनी तशी तांच्यांनी कला अकादमीचे अध्यक्ष भोवमानाधिक गोविंद बाब गावडे हांचे कडेन विनवणी केली आनी तांचे विनवणेक मान दिवन ही कला अकादमीची सर्त ह्या दिनानाथ मंगेशकर सभागृहांत पडून येता। आतां ज्या तरेन आमी तुमकां कॉपरेट केल्या तशी हांव तुमकां आतां विनवणी करता की हांगा लोकोत्सव सुरवात जावपाची आसा आनी संपूर्ण जो कॉम्प्लेक्स आसा ती वेगवेगळी शॉप्स आनी हे कारागिरां खातीर दिल्ली आसा। पूण तुमची एक जबाबदारी आसा, तुमी बेगीच्या बेगीन येवन तुमकां भायर जे पार्किंग आसा, पार्किंग लेन म्हणात जावं स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स थंय जी पार्किंग आसा थंय तुमी पार्किंग करचें आनी कला अकादमीक सहकार्य करचें ह्या तियात्र सर्तीक तियात्र जैतिवंत करपा खातीर। तशेंच ही जी दारां आसा, हें दार जावं हें दार, ही ऑफिशियल दारां जावन आसता। हांगासर जे आमचे जजीस आसात जावं कला अकादमीचे ऑफिशियल्स आसात, म्युझिशियन्स आसात, आर्टिस्ट आसात, तांकां ती यूज करपा खातीर जनरल ऑडियन्साक जे मुख्य दार आसा थंय तांच्यांनी तिकीट काडून थंयच्यान एंट्री घेवची आनी हांगा ह्या हेतूंतसून मदींच एंट्री बी घेवन आमच्या म्युझिशियनाक आनी जे कलाकार आमचे सहभागी जातात तियात्रांत तांकां डिस्टर्बन्स करचो न्ही, इतकेच तुमचे कडेन नमाळेची मागणी। देव बरें करूं। ओके, आयज कला अकादमीचे बी जायते इयर जाला, तुमकां कितें सांगपाक जाय तुमच्या तियात्राचेर कशें तुमी आमचो तियात्र आमची संस्था बारेभाट सोशल आनी कल्चरल एसोसिएशन पयलींच खेप कला अकादमी तियात्र स्पर्धेंत भाग घेता आनी आमी एक आगळो वेगळो विशय प्रेक्षकां मुखार मांडपाचो एक यत्न केला, जो सामाजीक विशय आसा आनी तो सामाजीक विशय धरून एक कथा आमी तयार केल्या तियात्रा खातीर। पूण ही कथा एक कथे फाटल्यान कांय रिसर्चूय आसात आनी ती एक खरे घडणुकीचेर आदारिल्ली एक कथा जी खूब काळा पयलीं गोंया भितर घडिल्ली आनी तेच आमी तियात्राचे हातून रुपांतर केलां। तियात्राचे स्पर्धेक मातशें वेगळेच करचें पडटा तयारी, हेचेर कशी बोलूं? हे स्पर्धे खातीर आमी खूब पयलीं तयारीक लागिल्ले, कलाकारांक सोदपाचे, कलाकारांक शिकोवपाचे बाबतींत तांकां दिग्दर्शन करपाचें, हे सगळी गजाली जाग्यार घालपा खातीर आमी खूब तोकोस घेतला, खूब काळ खूब दीस आमी चालल्यात एक बरें सादरीकरण आयच्या दिसाक जावचें म्हणून। ना, आमच्यो अपेक्षा ना, आमची अपेक्षा इतलीच की आमी आमचो यत्न करून बरें सादरीकरण करतले, बाकी प्रेक्षकांचेर धरिल्लें आसा, निकाळ वेळ थारायतलो, पण आमचे एम एकूच, आमची मोख एकूच, सगळ्यांत बरें सादरीकरण करपाची आमची भुमिका, आमच्या कलाकारांनी आपली भुमिका उत्कृश्ट तरेन सादर करची हीच आमची अपेक्षा। चड करून आमच्या तियात्रा भितर चडांत चड 80 ते 90% नवे कलाकारच आसात, तांकां ही एक माची तयार करून दिवपाचो आमी यत्न केला। आनी कोण एक्टर? Halo,
घे ताका पळय सांबाळून वस्ती म्हूण चड सांबाळचो पडटा ताका तिगूर केन्ना चिखलान नाच जायत ते सांगपाक जायना अरे पोरयाडा बरे आतां गोट्यान बांदपाचो शेण काडपाक कितें उलयताय तूं किस्तू नाव सांग तुमचें म्हजें नांव कोसिया ऑलिवेरा ओके तुमी पयलीं तियात्रान काम केलां ना हो पयलोच तियात्र म्हजो आनी कितें तुमची भुमिका कसली आसा तियात्रान कितें करता हांव कांताराक वता कितें ओपनिंग हय ओपनिंग एक चौको आनी एक कोरल हें कॉम्पिटिशन तियात्र जावन आसा तुमकां कशी तयारी जाली तुमी कॉम्पिटिशन तियात्र बरी सारकी उमेदीन जाल्या आनी आमचो डायरेक्टर मार्कूस गॉन्साल्वीस ताणें आमकां बरो सपोर्ट केला आनी हो म्हजो फर्स्ट तियात्र सो म्हाका जायतो ताजो सपोर्ट मेळ्ळा आनी दुसऱ्या म्हज्या कलाकारांचो सपोर्ट मेळ्ळा म्हाका आनी रिहर्सल्स बी कशें बरी जातले रिहर्सल्स बीन सगळे आनी कसलें कांताराचें नांव पयलेंच ओपनिंग हुंवार दुसरो चौको आसा तो मोग्गा काशेता आनी कोरल आशा तुमकां तियात्रान पयलींच्यान आवड आसली करपाक हय पयलें गायतालें हांव कपलांत हांव कोयरांत बीन आसा सो सिंग म्हाका लायक तियात्रान येवची तुजी इच्छा हय आसली हय राया गॉन्साल्वीस तुमच्या मुखार सादर जाता मार्कोस गॉन्साल्वीस हाणें बरोवन दिग्दर्शीत केल्लो तियात्र हुंवार म्हजें नांव शोभिन डायस म्हजें नांव हॉली रॉड्रिगीस म्हजें नांव जॉयरस मस्करेंदस आयज तुमी कांतारा करपाचें आसा कितें संदेश आमचें ओपनिंग कोरस आसा तुमी पयलीं केन्ना तियात्रान भाग घेतलो हय जायत फावट तियात्रां भाग घेता हय
जे कॉम्पिटिशन तियात्र आसता ताका जायती तयारी करची पडटा सारकी एक्युरेट हेजेर तुमकां कितें तुमी कशी तयारी कशी जाली? हय आमची लायक लास्ट मंथ तयारी सुरू जाल्ली आनी येस वी आर प्रिपेर्ड कायंड ऑफ. तयारी आमची बरी पयली सुरू जाल्ली आनी दिसान दीस आमी वावरताले आमचे अक्युरेसी विथ सॉंग्स आनी प्रिपेर करपाक. देयर लॉट ऑफ हार्ड वर्क फ्रॉम एवरी वन एंड या दॅट्स हाव वी रीच्ड हियर. नो हांवें पयलीं तियात्रा भाग घेतला धाकलें आसतना बट सिन्स ग्रोईंग अप दिस इज माय फर्स्ट कॉम्पिटिशन. Yeah, I had taken part in children's competition. Yeah, as an adult, yes. आमी पयले पावट कॅटेगरी बियान पार्ट घेतला. आमी पयले चिल्ड्रन हितून आहले ऑल 3 of us. सो या ओपनिंगूच आहा आनी दुसरे खातार म्हजी एक सोलो आहा आनी एक ओपनिंग. तुमकां तियात्र कोणे आवडली कशें लागता? लायक भुरगेपणासून आमी तियात्र पळयत आयल्यात आनी वय लायक पळोवन पळोवन आमकां तियात्राची आवड जाली. आतांचे भुरगे चडशे मोबायलार आसता तियात्र पळयता तर तुमकां कितें सांगपाक? लायक तियात्रांनी चड आनी चड तरणाट्यांनी मिन्स यंगस्टर्स तांणी भाग घेतलो जाल्यार लायक द यंगर जनरेशन वील गेट इन्स्पायर्ड अँड येस या असो उमेदूय भोगता स्टेजीचे कांतार म्हटल्यार इट्स फन. Songs bunga apuraco, awas bokya fosmiaco, awas sotya donaco. Baile dolga hatkuico, visorta ukatya hataco, kupin puda kota dusryaco, toro yukne pori naginyaco. तुझ्या संसाराची सगळ्यांची आपल्या फुडाराची दुगाती थोड्याच दिसाची बारी चिंतल्या कोणूय तोडाची कोणूच न्हय तुझ्या संसार. Jakaż utranco, Dio pilatizo, sobo goń granco. Pazzo je klub, pegretto ritur, okan kompazzo. Goń carpon, tortata mi raccontiamo ancora un piatto. Guance, tenete a face, penso campata curcoce. Posno proprio il mio sola sodir, ma che vuoi invece? Guance, tenete a face, penso campata curcoce. Posno proprio il mio sola sodir, ma che vuoi invece?
सुख मानून मोजी घेता चल हात तुजो धरता सुख मानून मोजी घेता चल हात तुजो Zana taka dopór, pałonoj hasło, kosnec dinian takana. तुमचे नाव सांग. Menino Quadros from Manora Raya. तुम्ही तियात्रांत कितले वर्सां जाली? हांव सद्याक पयले फावट माचयेर ह्या तियात्रांत जॉयन जाला. पयलीं हांव भुरगेपणी प्ले नाचताले, एक प्ले बी बरयतालो हांव. आनीक जायते प्ले बी केले हांवें राय मानोरा बी आनी राशोल शिनमारी बे भशेन. तुका फर्स्ट टायम म्हजो मार्कुस गोन्साल्विस तियात्रांत एकदम उमेद भोगल्यान एकदम बरें दिसता. भुमिका म्हजी जाणट्याची. गोंयकारपण हय नॅचरल. सामकेंच वेगळें. ताका न्ही हें ना श्रीमान मेर ना आनी बोकर मार्कुसाच्या तियात्रांत आनी ताचें डायरेक्शन आनी सगळें एकदम नंबर 1. म्हाका जो दिसता तो शिकयता ते भशेन. थँक्यू. शाळा मनीस बिजी असतात ती सुयबोर वचो थंय गाडी कारखान्यात सोदून गरम वत कितले देखो
गावाची कवर कोणाचो शिवोर सगळे बाजूच कुडी खेळता पावोर तुमचें नांव सांग आनी कितें कसली भुमिका म्हजें नांव जुझे मास्करनस हांव कंपोजर सिंगर यूट्यूबार म्हजे जायते कांतारां येता हांव एक डुएट म्हणटा धाकटे चेडो सांगता आनीक म्हाका चड उमेद भोगता की मार्कूस गोन्साल्वीस हाका हांव भोव बरो वळखता बरो बरोवपी आनीक बरे रिती देखेची स्टोरी घेवन लोकांची काळजां जिखपी फाटल्या 3 वर्सांनी ताणें भुरग्यांचे तियात्राक हॅट्रीक मारल्या फर्स्ट प्रायज घेवन आयला आनी ते 3य तियात्रां हांवें पळयल्यात तेन्ना हांव सदांच ताका स्टेजीर वचोन म्हणटालो की तूं एक बरो डायरेक्टर आनीक फुडें सरोंक जाय आनीक पयलीच फावटी तो व्हडले प्रोफेशनल तियात्र घेवन आयला आयज आमी हांगा सुरू करचे आसात वेळ जालो आनीक ह्या तियात्राचें नांव जावन आसा उंवार आनीक आमी जाणात जायतें बरें तो घेवन आयला लोकांची काळजां जिखतलो लोकांची आंगाची लोवां उबी कोत्ता तसली स्टोरी ताची आसा आनी आमी सोजमता लोकांक लायक जातले आनीक आमकां सगळ्याक भुमिका करूंक लोकांची काळजां जिखोवंक आमकां एक संदी मेवली म्हूण आनी मार्कूस हांव देव बरें करूं म्हणटा ताणें म्हजो उगडास करून हें डुएट म्हणूंक म्हाका आपयलो देखून देव बरें कसलोच उपाय ना आमच्या हातांनी देवाक विकतो घेवंक सोदतात व्हडपण मनशाचे